गांवचो सरपंच आणि आयज आमी आसा वॉर्ड नंबर 8 जो म्हाका लागता आणि आमचो हिंगाचो ऑक्युपंट आमचो अनिल कोनाडकर शंकर कोनाडकराचो चलो आणि अशें जालें की कालच्या दिसा कोण तरी मशीन घेवन तेचें शेत डॅमेज करपाची ट्राय केली. तेणें मागीर हार्ट अटॅक कॉल करून पुलिसांक आपोवन हाडून तें बंद दवरलें. सो आयज आमी हे प्रॉपर्टी येवपाचें इतलेंच कारण मिडियाचे थ्रू आमकां सगळ्यांक दाखोवपाक जाय. हें वॉर्ड नंबर 8 पडटा आणि वॉर्ड नंबर 9 वोटर आमचो चेतना पेडणेकराचो वोटर हो. सो ताका लागून थंय हाजीर आसा कित्याक खंय तरी त्याच्या वोटराक एक मातसो माल लागला आणि कितें तरी ताका दूख जाल्या कित्याक ताचो बापूय ही केस 40 इयर्स लास्ट 40 इयर्स केस झगडटा. ताचें 114 नांवूय आसलें तें नांवूय काडून उडयलें अशें आयकोपाक येता. तें आमी डिटेल डॉक्युमेंट आमी चॅक करतले. मागीर 95 तेजें नांवूच गायब जालें. आतां इतलें तो शेत लायता आसतना आनी हांव ताका विटनेसां एज अ सरपंच म्हणून न्हू आमचो हिंगाचो म्हाजो मित्र तो आमचो लागींचो आनी नात म्हटल्यार लास्ट 40 इयर्स हांव म्हाजो बापूय आमी हिंगा येवन तेचें जें तण आसा पळय गोत म्हणटा ताका तें आमच्या गोरवांक हांव हिंगासून कलेक्ट करतालो. सो हांव हाय विटनेस आसा की तो हिंगाचो ऑक्युपंट आनी आयज मेरेन ताका कोणेच आडोवंक ना आनी फुडें कोणें आडोवचो न्हू आनी ताचें कितें आसा तें क्लियर करचें म्हणून हांव नको तें प्रेझेंट ओनरान केलां. आयकोपाक येता की हरियाणाचो एक मनीस फाटीं हांवें एक सांगलेलें की हरियाणाचो मनीस हिंगा इनवॉल्व आहा एमओई मारला व सेल डीड मारला. हें हांव नको बट ऑलरेडी प्रॉपर्टी आयकोपाक येता की दिली. 150 वर्सां हे प्रॉपर्टीन कसलेंच केन्ना कटींग जावना कांय जावना. आतां सगळें कटींग करून सगळी प्रॉपर्टी तेणी क्लीन केल्या आनी एक 4 दीस फाटीं वॉज अनिल कोनाडकर प्रॉपर्टी येयलोलो जेन्ना कोण साफ करपाक येयलो तेन्ना ताका सुरेश गोवेकर म्हणून एक आमचो लोकल मेवलोलो. तेन्ना ताणें सांगलें की आपणाक ओनरान धाडला. ओनर म्हणजे प्रकाश देशप्रभू तो एक को ओनर घडयेक तेंचे फॅमिलीन कोणें धाडला आनी प्रॉपर्टी खाली साफ करता म्हटलें तुज्या प्रॉपर्टीन मेतेर जावचो ना. मेतेर जावचो ना म्हणटा आसतना तेचें जें लायफ आसलें जें शेताचें हाफ दाणे आसले ते टोटल क्लियर केले. फाल्यां कोर्टान सांगतले की हें शेत नासलेंच. ताका लागून आमचें इतलें इंटेन्शन आसा थ्रू मिडिया की हो ऑक्युपंट आसलो अजुनूय आसा आनी हेका कोणें डिस्टर्ब करचो न्हू. ताचें म्हणणें दर भाटकाराक विकपाक जाय आसली 2000 तेचो जागो म्हणटा तो 2-2.5 जाल्यार आपणाक भाटकारान सांगचें आसलें. घडयेक भाटकाराक जर पयशांची गरज आसा तो दिवपाक रेडी आसलो. तेच भाशेन आमचे दुसरे शेजारी भाव आसा थिंगा तेंची आज्यांचीच नांवां घेता. एक मानुएल फेर्नांडीस एक बॅप्तीस फेर्नांडीस एक पावलू फेर्नांडीस ते हिंगा माड करताले. ते आदी सुरूय काडटाले रेनेर आसले आनी अजुनूय ते करतात. तांकां इन्फॉर्मेशन दिलें ना. ते आयज येवपाक आसले प्रॉपर्टीन पूण आयज ते फिशींग करपाक बिचार उरले तांकां मातसो उशीर जालो म्हणून ते पावोंक ना. 1000 जागो आसलो ते विकते घेतले आसले आनी काजी बिजी तांचे आसले ह्यो सगळे भितरूय ते आनी कितें करताले जाल्यार तांकांय सांगलें ना. सो हांकां सायटीक दवरून प्रॉपर्टी विकप आनी हेंचेर अन्याय करप हें सामकें चुकीचें आसा. तेच भाशेन हो टोटल जागो म्हाका दिसता एक 7000 आसा रिवर टच आनी तुमकां फाटल्यान दिसता तुमकां व्हरोन दाखयता फुडें हांव 2-1000 स्क्वेअर मिटर थिंगा खाजन लँड आसा आनी इतलें खाजन माडांच्या हायटीर इपडी वाडलेले आसात म्हणजे तुमी चिंता हें खाजन लँड केन्नाच आसा. बट 114 हिंगा लागलां भात म्हणून बट थिंगा खाजन आसा वो कितें मॅनग्रोव आसा तसलें कांय लागोंक ना. बट तुमकां लायफ आतां हांव दाखयतां कित्याक फाल्यां तें राती भितर कोण जर कातरी जाल थिंगा नासलें म्हणटलें कित्याक 114 कांय दाखयना आनी तें काबार जातलें. ताका लागून व्हेरी इम्पॉर्टंट आतां तें दाखोवचें. हांव फॉरेस्टाकूय आपोवन हाडटलो सर्वे करून तें टोटल खाजन लँड प्रोटेक्ट करपाचें काम हांव करतलो. सरपंच आसतना म्हणून न्हू नाय पासून सरपंच वो मेंबर पासून ना आलो न्हू हे प्रॉपर्टी खातीर इकडें हेंकांय न्याय मेळचो आनी ते खाजनूय प्रोटेक्ट जावचें. कित्याक टोटल बेल्ट जो रिवर बेल्ट आहा पळय आमची बायोडायवर्सिटी जें आसा तें लागलें आसा NDZ म्हणून लागलें आसा. जाल्यार तातूंत जेन्ना ही प्रॉपर्टी डेवलप जातली हे जेन्ना हरियाणाकार घेतले ते खाजन डेफिनेट काबार करतले. ते काबार करप हें येदें व्हडलें खाजन 2000 स्क्वेअर मिटर जर नश्ट जालें जाल्यार आनी बायोडायवर्सिटी उरतली. हें म्हाका सरकाराक एकूच विनंती हे जेन्ना आमचे लोक घाम काडून शेत करतात आनी इतले त्रास काडून आयज मेरेन करतात आमचे शेतकारी चड उरवनात. जाय ते जागे पोडींग पडलेले आसात जाल्यार असल्या मनशांक सपोर्ट करचे. हाका न्याय मेळचो आनी उरलेलें जें कितें आसा
जे नेचर आमी म्हणटा मॅनग्रोव्स आनी कितें आहा पळय ते प्रोटेक्ट करचे इतलो म्हाका सीएमाची रिक्वेस्ट हे दिल्लीकार हरियाणाकारांक हें करपाचें ना. हांवें फाटीं सांगलेलें दुसऱ्या एनजीओनी भाग हेतून घेवचो कित्याक नाजाल्यार गोंय उरपाचें ना. एक तर सरकाराक एक कायदो करचो पडटलो की बायलांक प्रॉपर्टीच विकप ना, गोंय सांबाळटलो जाल्यार जबरशें गोंय उरलां अशें दिसना. मोरजेन दोंगर सोंपला, आमचोय दोंगर थिंगा सोंपला आनी ह्यो बारीक बारीक प्रॉपर्टी घरांनी जर दिल्ली हरियाणाकार घुसले जाल्यार आमच्या लोकांच्यान कांय उरचें ना. एक्चुअली देशप्रभू कित्याक सगळ्या दोंगरार आयकूं येता देशप्रभू दिनवाला ह्यो प्रॉपर्टी हांच्या बापायनी इकते घेतलेल्यो नासल्यो, हांकां ह्यो दान मेवल्यात. जेन्ना पोर्चुगीज गेले पळय तेन्ना एक खंय तरी ऑफिसांनी हेंचे एन्सेस्टर आसले ते पेपराचेर बरोवन बुकाचेर एंट्री करून आयज हे दोंगर आनी ही सगळीं भाटां हेंची जाल्यान तेंच्या जाणट्यांनी अशीच सांबाळली. ते नाल्ल आनी शेत घेवन भात घेवन वयताले मुणकार तांकां कितें खण घालताले तेतून हॅपी आसले. आयज हेंचें हांव नकळो कितें जालां ते पयशे खंय व्हरतले. येयल्ल्यो प्रॉपर्टी दिल्ली हरियाणाकारांक विकपाचे प्रयत्न जाला आनी ऑलरेडी विकल्योय गेल्यो. सगळे दोंगर तुम्ही पयशे जाल्यार 114 काढान ती आतां उरची नात देशप्रमाण. ते हरियाणा आनी हे दिल्लीकार जातले, शर्मा आनी कोण रेड्डी फेड्डी जातले. ताका लागून गोंय सांबाळपाक कोणे तरी एनजीओ आमच्या रस्त्यार भोंवतात, रस्त्यार उपोशणां करतात, तरी कांय जायना. सरकाराशी एकूच उलो की गोंय सांबाळपाक कसलो तरी एक कायदो पास करचो आनी आमचें गोंय सांबाळचें. देव बरें करूं. आता आज्यान पयलीं आमचें शेत केलें, आज्या फाटल्यान बाबान केलें आनी तेंच्यांनी मागीर ते कूळ उडयतो बाबान आमचे केस घातली कित्याक की त्या जितले असो करता आनी ते आतां तेंच्यांनी जर कूळ उडयलेले आमी फुडें कितें करतले. परत आमी केस घालून ते शेत आतां करता. आतां बाबा फाटल्यान हांव चलयता केस ती. शेत तुम्ही गेल्या वर्सा केल्यात न्हू? आमी चालू दा वर्स चालू दा गिमान आमी हळसाणो घालता, पावसान शेत उपता. तुमकां आतां ही जमीन विकताना कोणी कॉन्टॅक्ट केल्लो? कोणीच कॉन्टॅक्ट करूंक ना आमकां जमीन विकताना. मागीर आतां फुडें कितें करतले तुमी? फुडें आतां आमी केस चालूच दवरतलो कित्याक नाजाल्यार आमकां न्याय मेळचो ना. न्याय मेळांक जावो म्हणून आमी केस चालू दवरतलो ती. तुमकां केन्ना कळ्ळें की बाबा कोणाक भायल्याक विकल्या बी? आमकां हे जेन्ना साफ करूंक येयल्ले तेन्नाच कळ्ळें की भायल्याक विकले म्हणून ती. नाल्यार पयलीं आमकां कोणी कॉन्टॅक्ट करूंक ना, कांय ना. तांकां येता कित्याक बाबा तुमी हे तेन्ना ते आमकां भाटकारान सांगलां सगळें क्लीन करपाक. हांवें सांगलें तांकां हे मागीर इतले तोडू नाका तुमी, हे आमचे हा शेत सगळे उपलेले आतां दिसता म्हाका तुका काय विचारलें ताका. तेणी सांगलें हय म्हूण सांगलें. आनी दुसरे जाय येताले तो मशिनां 4 घालून ते सगळे तण आहा सकयल आहा ते प्लेन करून उडय आहलो. मागीर ताका ते पोलीस कंप्लेंट करून ते बंद करपाक लायले काल. केन्ना येयले पोलीस? काल मागीर ते 5 येयले. मेळटा CR एरिया पडटा आनी हांगाशी खुबशीं झाडां तितून मँग्रोजूय झाडां आसा ही कापली. आतां तुमी फॉरेस्टाक बी कळयले? सर पयले सुवाती सांगपाचें म्हणल्यार ताचें कंप्लेंट काल लेट पावलां. आयज तेचें ऑफिशियली रजिस्टर्ड जालें. सो काल हांवें ताका रिक्वेस्ट केलो की आयज रजिस्टर करया. आनी हो जो सर्वे नंबर आसा 289/7 हो सर्वे नंबरार तुमकां हांवें दाखयलें. मोर दॅन 50% प्रॉपर्टी हे मॅनग्रोव्स आनी हे बायोड हे तुमी पळयता सगळें. हे जे पळय सगळें हे सगळें वॉटर बॉडीज सगळें हिंगा उदक इतले मेरेन येतालें. आतां ही इतली झाडां जी दिसता तेजी अर्दी काबार केली, अर्दी उडयली. ह्यो राशी तुमकां दिसतात. हे 4-5 दीस म्हाका दिसता फाटीं काम चालू आसलें ते म्हाका ना फास्ट केले हेंच्यांनी 4 मानां 4 मिशिनां घालून सामकें फूल स्पिडीन काम चालू जालें. आनी Continue हें चालू. काम करता आसतना आमी एक सुरेश गोवेकर आहा पळय ताचेर आमी FRI येयलो हांगा, घालतले तो येवन गेला आनी बावंडी तोच आमकां दाखोवन. सांगतलो की हो हरियाणाकारान केलां काय देशप्रभूनी केलां तें. ताचेरसून आमी फुडलें काम चालू दवरतले. आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक आयज आमच्यो कॉपीज ऑफिशियली वयतल्यो. आनी मातशें मिडियांनी आमकां कोऑपरेट करचें. हें इतलें जर डिजास्टर जाता जाल्यार फुडें कितें जातलें. हांवें पयलेंच सांगलेलें हे हरियाणाकार हिंगा शेतलांक येवंक ना म्हणून बिचार व्हडी ओडपाक येवंक ना. हे आमचें डिजास्टर करतले, काबार करतले. ताका लागून हांव आजून हात जोडून मागता सीएमाशी आनी आमचे गोंयचे NGOs तांणी हातूंत दखल घेवची. हें जें कशे भाशेन डिजास्टर केलां पळय ही टोटल ग्रीनरी आसली. टोटल तुमकां आतां हांव दाखोवंक शकता, तुमी पळोवंक शकतात. आनी नाद म्हणल्यार 1000 वयर भितर उरलां, अर्दें काबार केलें, अर्दें आनीक उरलां. तें अर्दें तरी सेफ करपाचें ही म्हाजी मागणी. ही ऑलरेडी त्यांनी थोडी उडयल्यान ती बावंड्री हेचे मेरेन उदक येता, खारें उदक हेचे मेरेन येता. हो पयले आमच्या भुरग्या टायमार आगोर हे
आता कळलं. ते पळय मरे आता रिवर घे तुका अजून रिवर मी आता हे पळय हे अर्धे कट केले पळय हे जे असले फॉरेस्ट कितें म्हणटा फॉरेस्टाक कळयल्ले